नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मोदी हमीचें जितें जागतें उदाहरण म्हळ्यार CAA अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. उत्तर प्रदेशांत जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या मुखावेल्या पावंड्या खातीर मतदारांक आपल्या कडेन आकर्शीत करपाक वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे स्टार प्रचारक आपली पुराय शक्त वापरतात. CAA हे मोदी की हमीचें एक ज्वलंत उदाहरण आसा आनी हें स्पश्ट आसा की भाजप सरकार जें कितें आवश्यक आश्वासनां दिता ती पुराय करता अशें मोदी हांणी म्हळें. उत्तर प्रदेशांतल्या जौनपूर जिल्ल्यांत ते एका वेंचणूक सभेत उलयताले. पयलीं विकास दिल्ली आनी मुंबय ह्या व्हड शारां मर्यादीत आशिल्लो, पूण आतां अयोध्या आनी काशी सारक्या धार्मीक थळांचेरूय खूब विकास जाला अशें तांणी म्हळें. हाचे आदीं प्रधानमंत्र्यांनी आझमगड जिल्ल्यांतल्या लालगंज वाठारांतूय एका भौशीक सभेत उलोवप केलें. समाजवादी पक्ष आनी काँग्रेस हे एकाच नाण्याचो दोन बाजू अशें तांणी उलयतना म्हळें. दोगूय फट उलयतात आनी घराणेशाही आनी भ्रश्टाचारांत गुंतल्यात अशी काँग्रेसीचेर खर टिका करीत हे पक्षाचे आदले अध्यक्ष राम मंदिराचेर नकारात्मक टिप्पणी करतात अशें मोदी हांणी म्हळें. मोदी 2 दीस भौशीक सभेत उलोवप करतले. बदोही आनी प्रतापगडांत जाहीर मेळाव्या उपरांत ते रातीं लखनौच्या गव्हर्नर हावसांत रावतले आनी फाल्यां परत भौशीक बसका घेतले. सध्या चालू आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या 4 टप्प्यांत 450 लाखां परस चड लोकांनी मतदान केलां. 2024 वर्साचे सार्वत्रीक वेंचणुकेच्या पयल्या 4 टप्प्यांत वट्ट 66.95% मतदान जाल्ल्याची म्हायती वेंचणूक आयोगान आयज दिल्या. चड प्रमाणांत मतदान हो भारतीय मतदारां कडल्यान संवसाराक एक संदेश आसा अशें मतदान मंडळान म्हळां. तशेंच उरिल्ल्या 3 टप्प्यांत मतदारांक व्हडा संख्येन मतदान करचें अशें सांगलां. तशेंच उरिल्ल्या 3 टप्प्यांत मतदारांक म्हायती दिवप, प्रेरीत करप आनी सुविधा दिवपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें मतदान मंडळान सांगलें. मतदान प्रसार मोहीम चड खर करपाच्या यत्नांत आयोगान नामनेच्या व्यक्तींक आनी भौशीक आनी खाजगी संस्थांक जोडल्यात. गोडेमूत, काळीज, यकृत ह्या सारक्या दुयेंसांचेर उपचार करपाक वापरिल्ल्या 41 वखदां आनी 6 फॉर्म्युलेशनांचो दर सरकारान उणे केल्यात. गरजेच्या वखदांचो दर लोकांक परवडपी उरचो हे खातीर नॅशनल फार्मास्युटिकल प्रायसिंग ऑथॉरिटी NPPAच्या बसकेंत हो निर्णय घेतला. वखदां कंपनीक वेगवेगळ्या वखदांचो दर उणो जाल्ल्याची म्हायती रोखडीच विक्रेत्यांक आनी स्टॉकिस्टांक दिवपाची सुचोवणी केल्या. दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या पक्षाच्यो खासदार स्वाती मालिवाल हांचेर मुखेलमंत्र्यांच्या निवासस्थानार जाल्ल्या कथीत हल्ल्या विशीं दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या मौनाविशीं भाजपान प्रस्न केला. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमां कडेन संवाद सादतना पक्षाचे प्रवक्ते गौरव भाटिया हांणी आरोप केलो की केजरीवाल हांकां ह्या घडणुके विशीं कसलोच पश्चाताप ना, कारण ते आनी विरोधी INDIA गटाचे फुडारी केन्नाच बायलांचो आदर करिनात. केजरीवाल हांच्या सुचोवणे वेल्यानूच तांच्या PAन ही मारामारी केल्या आनी अरविंद केजरीवाल ज्या मनशाची चवकशी करपाक जाय आसली ताचेच वांगडा फिरता ही चिंतेची गजाल आसा अशें तांणी आरोप केलो. स्वाती मालिवाल ही विरोधी पक्षाची फुडारी आसली तरी तांकां न्याय मेळचो म्हूण भाजपा झगडटा अशें भाटिया उलयले. केजरीवाल हांणी हे विशीं जाप दिवची आनी जर तांकां एकूय शब्द उलोवपाक जायना तर तांणी राजिनामो दिवचो अशें भाटिया हांणी म्हळें. भारताचो महान फुटबॉल खेळगडो सुनील छेत्री हांणी राष्ट्रीय पंगडान मोलादीक वावर करून आपल्या निवृत्तीची घोशणा केल्या. ह्या वर्सा 6 जूनाक कोलकात्यांतल्या सॉल्ट लेक स्टेडियमार कुवेता आड जावपा आशिल्लो खेळ आपलो निमाणो खेळ आसतलो अशें तांणी एका सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं सांगलां. येता ते फुडले 5 दीस केरळांत पावस पडपाची शक्यताय आसा असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. राज्यांतल्या 9 जिल्ह्यां खातीर आयज येल्लो अलर्ट जारी केला. नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यांत वचचें टाळचें आनी जतनाय घेवची अशी शिटकावणी दिल्या. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचो खेळ गुजरात टायटन्सा आड जातलो. हो खेळ हैदराबादाच्या राजीव गांधी इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमार जातलो. खेळ सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. विशेष न्यायालयान ईडीच्या कागाळीची दखल घेतले उपरांत अंमलबजावणी संचालनालय म्हळ्यार ईडी मनी लॉन्डरिंगेच्या केशींत आरोपीक अटक करूंक शकनात असो निकाल सर्वोच्च न्यायालयान दिला. गुन्यांवाची दखल घेतले उपरांत ईडी आनी ताचे अधिकारी प्रिव्हेन्शन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग म्हळ्यार PMLA कायद्याच्या कलम 19 अंतर्गत कागाळीत आरोपी म्हूण दाखयल्ल्या व्यक्तीक अटक करपाक अधिकार
करपाक सक्षम नात अशें सर्वोच्च न्यायालयान म्हळां. न्यायमूर्ती अभय एस ओका आनी उज्ज्वल भुयान हांच्या अध्यक्षतेखालच्या खंडपीठान सांगलें की जर ईडीक आरोपीचो ताबो जाय तर तांकां विशेष न्यायालयांत अर्ज करचो पडटलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.